आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, रोड्याचो होर तुका वचून करता, आखे पृथ्वेक तुजी किर्ती गाजता, सगळी रोचना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू. प्रभू जेजू, आमचे मध्ये तूं जिवो आसाय. तुका आमी येवकार दिता प्रभू जेजू. तूं आमचो सुमी, तूं आमचो जिवो देव. तुका जेजू आमी नमस्कार करता. आमची मान बागून सोम्या जेजू तुका खरेंच आमचो देव म्हूण आमी मानून घेता. काळजांतान सगळे आमच्या आत्म्यान तुका जेजू आमी मान दिता, व्हडलो मान दिता. तुका जेजू आमी नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, आमचो तुका दिता. जेजू नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. ह्या संवसारांत जेजू जायते लोकांक मेळूंक वेतालोय, जायती शिकोवन तूं दितालोय, जायतीं अजापां मिलाग्री तूं कोत्तालोय. कितलो लोक तुका मेळूंक येतालो. आयज सोम्या तूंच जेजू म्हूण आमी सोत मानता आनी तुका अनेक पावटी गायन करून नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, आमचो तुका दिता. हे संवसारांत सोम्या जेजू जायते तुका सोंसूंक पडलें, भोगूंक पडलें. बारादीक खरीच तुवें वेलोय आनी कुर्सार तुका मारलो. आमचे खातीर कुर्सार तूं मेलोय सोम्या. तुका जेजू कुर्सार मेलेल्या जेजूक
आमी नमस्कार करतां. नमस्कार तुका करतां, मोग आमचो तुका दिता. सोम्या जेजू, मरून तूं जिवो जालोय. जिवून जालोलो जेजू तूं आमच्या दोळ्या मुखार ह्या उंड्याच्या रुपान तूं आसाय जेजू. तुज्या शिसांक तूं दिसती पडलोय. तोमास म्हणलेल्या तुज्या शिसान तुका म्हणलें, म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा. आमी म्हणटा आमच्या सोम्या, आमच्या देवा, तुका आमी नमस्कार करतां. नमस्कार तुका करतां, मोग आमचो तुका दिता. सोम्या जेजू, ह्या वेळार तूं आमच्या लागीं उलोवंक सोदताय आनी आमी तुजें उतर आयकूंक सोदतां. आमी उबी रावन तुजें उतर आतां आयकतले. जेजू, तूं म्हणटाय, सगळीं तुमी कश्ट कोत्तात आनी व्हड भार घेवन आसात, तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेवतलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हालू म्हजें ओजें. ही तुजीं उतरां सोम्या जेजू आयकून जाय तेच फावटी ही उतरां आयकून आयज आनेक फावटी आमी तुजेशी आयल्या. सोम्या जेजू, आमचें जिवीत तुजेशी आमी हाडलां. आमीच आयल्या, तुजेशी आमी आयल्या दोनया. आमचें बरें जिवीत आमी हाडलां आनी आमचें वायटूय जिवीत आमी हाडलां. आमचीं पातकां घेवन आमी आयल्या आनी आमचीं पातकां तुजे मुखार आमी दवरता. सोम्या, दोनया आमी पातकी म्हूण मानून घेता. आमी सगळीं पातकी. पातोक आमकां सगल्यांक लागलां आनी तूं आयलाय आमकां बोगसणें दिवंक, शांती दिवंक, समाधान करूंक. आमचीं पातकां बोगोस दोनया. दूख धरून तुका आमी उलोव मात्ता. सगळीं आमचीं पातकां तुज्या मुखार आमी दवरता दोनया. जीं पातकां आमी चिंतनांनी केलीं, जीं पातकां उतरांनी केलीं, जीं पातकां कोडण्यांनी केलीं, सोम्या जेजू तुज्या मुखार आमी दवरता आनी काळतिकायेन भरून दूख धरून तुज्या लागीं बोगसणें मागता. Jézus म्हज्या तुजेर पात येता. Such
ही सोगली पातकां दुख्यां दोरतां नीचे कोरतां सोगली पातकां Bogos mon makta. दिमी घालून दोनया तुज्या लागीं बॉक्सणे मागता सगलीं आमची फटींगपणाचीं पातकां तुज्या मुखार घालता चोरयेचीं पातकां तुज्या मुखार आमी दवरता कितलेच पावटी फटींगपण करून चोरी करून नागोप करून करप्शन करून तुका आमी दुखयलो सुम्या दूख धरून काळजांतान दूख धरून तुज्या लागीं खालतिकायेन आमी बोगसणे मागता दुख्या दोरता नीचे कोरतां सोगली पातकां बोगोस म्हूण मागतां कितलेच फावटी दोनया रागान आमी भोंवल्या दुस्मानकायेन आमी जियेल्या सोम्या तुवें आमकां सांगलां हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात पूण आमी मोग करूंक ना सदांच आमी मोग करूंक ना दोनया एकामेकाक आमी दुखयता एकामेका लागीं आमी उलयना कितलो राग आमच्या काळजान मनान आमी दवरता आनी हे भाशेन तुका आमी चड आनी चड दुखयता सोम्या रागाचें जिवीत दुस्मानकायेचें जिवीत जिवन तुका जेजू आमी दुखयता दूख हांव दवरतां आनी बोगसणे मागता दूख हांव दवरतां नीचे कोरतां सोगलीं पातकां बोगोस म्हूण मागतां दोनया जेजू कितलींच मेळीं उतरां आमी उलयता गाडयो मारता दुसऱ्यांक ओकमान कोत्ता कितल्यो मेळ्यो कोरन्यो आमचीं भुरगीं आनी तरणाटीं पर्यंत मोबायला वरवीं कितलें पातोक असलें पातोक वाडत वाडत गेलां दोनया हीं सगलीं पातकां तुज्या मुखार आमी घालता आख्खो संवसार पातकी आमी पातकी दोनया जायतें वायट आमी केलां एकामेकाचो जीव पर्यंत आमी काडला धाकटुल्या भुरग्यांचो जीव अबॉर्शन कितलेच फावटी आमचो क्रिस्तांव लोक कोत्ता दोनया हीं व्हडलीं व्हडलीं पातकां तुज्या मुखार आमी दवरता सोम्या दूख धरून तुज्या लागीं बोगसणे मागता दूख हांव दवरतां नीचे सगलीं पातकां बोगोस म्हूण मागतां दोनया आमचे हात जोडून ह्या काळांत खेरीत भाशेन तुजें बोगसणें आमी मागता सॉरी जीजस आमी म्हणटा हे कोवीड काळांत
जेन्ना ही पिडा आख्या संवसाराक लागल्या आमच्या पातकां पासत आमी सोंसतांव ही सगळीं आमचीं पातकां तुजे मुखार दवरतांव. ही पिडा आमकां फावो जाल्या तेच पासत दोनया तुजें बोगसणें मागतांव. सॉरी जीजस आमी सबार पावटी म्हणटांव. Help us, Jesus, not to sin again. Help us, Jesus, not to sin again. काळजांतान दूख धरून तुजे लागीं बोगसणें मागतांव. जेजू, इतलें वायट करून आमी जायतेच पावटी सॉरी जीजस म्हणिनाव. इतलें वायट संवसारान केलें पूण तरी आसतना संवसार लोक आपलें पातोक मानून घेना. आयज ह्या वेळार तुज्या मुखार जेजू आमचीं पातकां आनी आख्या संवसाराचीं पातकां तुजे मुखार आमी दवरतांव. सॉरी जीजस आमी म्हणटांव. आमकां बोगोस दोनया. तूं आमकां सदांच बोगशिताय आनी आतांय तूं बोगशिताय देखून तुका आमी आर्गां दितांव. तूं आमचो मोगाळ देव. तूं आमकां सदांच बोगशिताय. तुवें आमकां बोगशिलीं देखून उबी रावून आतां जेजू तुका गायन आमी कोत्तांव. जेजू तुका आर्गां दितांव. सगळीं बरोबर उबी रावून तुका आमी हें आर्गांचें मागणें कोत्तांव. जेजू तुका आर्गां दितां. तुज्या मोगाळ गायन कोत्तां. जेजू तुका आर्गां दितां. तुज्या मोगाळ गायन कोत्तां. सोम्या जेजू, तूं आमचें मोदें आसाय देखून तुका आमी दिन वाचतांव. हे उंड्याच्या रुपान तूं आमकां मेवताय. 7 साक्रमेंतांनी तूं आमकां मेवताय. तूं आमकां पवित्र आत्मो दिताय. इतली देणी इतली ग्रेस्तकाय तूं आमकां फावो कोत्ताय. तेच पासत जेजू काळजांतान तुका आमी आर्गां दितांव. जेजू तुका आर्गां दितां. तुज्या मोगाळ गायन कोत्तां. जेजू तुका आर्गां दितां. तुज्या मोगाळ गायन कोत्तां. दोनया जेजू, मरूंक तूं वेतालोय तेन्ना एक व्हडलें देणें तुवें आमकां फावो केलाय. तुजी सावय आमची आवय करून तुवें दिल्या. तुजी माय आमची माय. ह्या देण्या खातीर सोम्या आयज करीत भाशेन तुका आमी आर्गां दितांव. इतली बरी आवय आमची आनी तिका आमी बोगोर बोगोर उलो मारतांव. माये आमचे पासत माग. माये आमचे पासत माग ही उतरां आमी म्हणटांव.
आनी ती तुजेशी वचून आमचे पासत मागता. हे आवय पासत जेजू तुका काळजांतान आमी आर्गां दिता. Jesu tuka argan dita tuja soga gayan korta. Jesu tuka argan dita tuja soga gayan korta. Yer सगळे देण्या खातीर दोनया तुका आमी दिन वाचतां. काळजाची देणी, मोनाची देणी, कितली ग्रेस्तकाय तूं आमकां दिसान दीस दिताय. आमी सगळीं आयज दिनवाशी काळजान जेजू तुका आमी आर्गां दिता. जेजू तुका आर्गां दिता तुज्या स्वर्गा गाyan korta. जेजू तुका आर्गां दिता तुज्या स्वर्गा गाyan korta. आनी शेकीन दोनया तुजे लागीं खालतेकायेन आमी मागूंक आयल्या. तुवें न्हू आमकां सांगलां मागात आनी तुमकां मेवतलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी दार तुमकां उक्तें जातलें. तर खालतिकायेन बरोवन दोनया आमी मागता. सगळें पासत आमी मागता. आमच्या पाप सायबा पासत आमी मागता. आमच्या बिस्पां पासत, पाद्री पासत. जेजू तांचें जिवीत आमचें जिवीत तुज्या जिविता सारकें कर. आमी सगळीं बरीं क्रिस्तांवां जावंक जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत आमचें. Jesu jiwit tujeं जावं दी जिवीत आमचें. सगळ्या फॅमिली पासत आमी मागता दोनया. आमच्या भुरग्यां पासत, तरणाट्यां पासत, पाय माय पासत, गोरच्यांं पासत, शेजाऱ्यां पासत, आमकां बरें करतल्यां पासत, आमकां वायटूय करतल्यां पासत. सगळ्यांचें जिवीत तुज्या जिविता सारकें जावं आमी खालतिकायेन हात जोडून मागता सोम्या. Jesu jiwit tujeं जावं दी जिवीत आमचें. Jesu jiwit tujeं जावं दी जिवीत आमचें. दोनया कितलो लोक बरो ना, कितलो लोक पिडेंत आसा, कितलो लोक संस्था हे सगळ्या पिडेस्तां पासत, संस्थल्या पासत, दुखीक आनी कोंतीक सांपडल्या पासत, गरिबां पासत आमी मागता. केरीत भाशेन हें दुयेंस लागलां तांचे पासत आमी मागता. दोनया तुजी कुशी जाल्यार हें दुयेंस बेगीन पयस कर.
Em doença já que são será que chimpola. Tons Jesus. Kabar kor. A doença veguinça. Kabarzão. Tu já lagi a mim mactão dunia. E que vaten a mim. Tu já boxone mactão. Pun dusre vaten. Am kan vaitantli nivar dunia. या दुयेंसांतली पिडेंतली आमकां निवार दोनया आमचें जिवीत सारकें ना आमचें जिवीत सगळें सारलां दोनया तर आमचें जिवीत तुज्या जिविता सारकें कर जेजू जिवीत तुजें जावं दी आमचें जिवीत जेजू जिवीत तुजें जावं दी जिवीत Amche bori rau tu somya Anulam ka Alleluia Amche bori rau tu somya Anulam ka Alleluia Somyan ko tu Noa modlo Sorga undo babanilo osok tantu godai dino pire santu mokta pedo amche bori rau tu somya anonam ka Alleluia Amche bori rau tu somya